येवकार तुमकां मोगाच्या वा भयणा न्हू. आमच्या प्रोग्रामान बायबल फ्रॉन्टियर जिविताचें उतर. गेले फावटी आमी 25 चॅप्टर केल्लो आनी आमी पयलें की एसो जाकोबाचो भाव जे झुंवळे भाव जो आसात तितूंतलो तो एसो म्हणटा तो तेणें आपणाचें बर्थ रायट मालगोडो भुरगो जावच्या कारणान जे तेका अधिकार आसा तो तेणें विकून दिलो. आनी कित्याक विकलो? फकत तेका भूक लागलेली आनी दाव आनी पांव हेज्या वाट्याचे तेणें तो विकून दिलो. आनी तेजे उपरांत आमी आतां 26 चॅप्टर पळोवया. There was a famine in the land besides the first famine that was in the days of Abraham, and Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, in Gerar. Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt, live in the land of which I shall tell you. Dwell in this land, and I will be with you and bless you, for to you and your descendants I give all these lands, and I will perform the oath which I swore to Abraham your father." आनी एक पावट हांगा सुकें पडलें आनी आयजेक हा तो गेरार म्हटलेले सुवातेर गेलो रावपाक. आनी थंय अबिमेलेच म्हणून किंग किंग हे अबिमेलेच हें तेजें नांव न्हय, टायटल तें जें हें की आमी कोणाक भाटकार म्हणटा जाल्यार तो जो तर ना तो गेलो मेलो जाल्यार तेज्या चेड्याक भाटकार म्हणटात. तें तेंचें नांव न्हू, ते फकत एक टायटल. ते हांगा गेराराचो राजा तेजें टायटल जावन आसलें अबिमेलेच. आनी देव हांगा ह्या जाग्यार एका आयजेकाक दिश्टी पडटा आनी ताका सांगता तूं इजिप्टाक वचनाका म्हणून. कित्याक आमी जाणा हांगासरली संवय हाल्ली की जेन्ना सुकें पडटालें, आकाळ पडटालें सगळ्याक, तेन्ना लोक इजिप्टाक वयतालो. कित्याक इजिप्टाक सदांच जेवण आसतालें. इजिप्त हें पावसाचेर अवलंबून नासले पूण नायल नदयेचेर, तेका लागोन थंयसर भरपूर पीक आसताले. आनी जरूय तर बाकी सगळ्या जाग्यांचेर सुकें पडलां तरी आसतना इजिप्टा लागीं जेवण आसतालें. तेका लागोन लोकांक सवय आसली की फॅमिनाच्या टायमाक सुक्याच्या टायमार थंय वचपाक इजिप्टाक. पूण देव आयजेकाक सांगता तूं तशें करनाकाय, तूं वचनाका म्हणून इजिप्टाक. आनी आयजेक जावन आसा एकूच मनीस वो हितून बायबलान जो ह्याच जाग्यार जल्मता आनी ह्याच जाग्यार तो मोत्ता, पूण ह्या जाग्यालो तो जे प्रॉमीस लँड आसा तितूंतलो तो भायर सरना. आनी देव तेका सांगता की जी अब्राहम आपणे प्रॉमीस दिल्या, जी बसावणी दिल्या ती आपूण तुज्या थंय करतलो म्हणून तूं हांगासरलो वचनाका म्हणून. "And I will make your descendants multiply as the stars of heaven. I will give to your descendants all these lands, and your seed, all the nations of the earth shall be blessed." तर पोतुंतीत जी प्रॉमीस आसा, जी अब्राहमाक बसावणी दिल्ली देवान, तीच देव पोतून तेका सांगता. "Because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes and my laws." तो देव तेका सांगता की अब्राहमान आपल्याक ओबे केले म्हणून, आपण्याची आज्ञा जी हा ती पाळली म्हणून, आनी तेका लागून आपूण जी आपण्यान बसावणी दिल्या ती सगळी तुजे थंय करतलो म्हणून. "So Isaac dwelt in Gerar." आयजेक गेरारत त्याच जाग्यार रावलो. "And the man of the place asked about his wife, and he said, 'She is my sister,' for he was afraid to say, 'She is my wife,' because he thought, 'Lest the man of the place kill me for Rebecca, because she is beautiful to behold.'" आता त्याच बापायचो पूत म्हटलेल्या भाशेन आयजेकानूय केलें सेम. जे बापायन केल्ले तेंच येणे केले. जेन्ना हे गेरार म्हटलेले आतये सुवातेर वचून रावलो तेन्ना ते थंयसर ते जेन्ना लोक विचारूंक लागले ती ओस्तोरी तेजे वांगडा आहा ती कोण म्हणून, तो भियेलो आनी तेणें सांगलें ती आपली भयण म्हणून. कित्याक तेका जिवाची भिरांत आसली की जर तर तेंकां कळत की ती आपली बायल म्हणून जाल्यार आपणा सरशिल्ली तिका काडून घेवच्याक ते आपल्याक जिवेशी मारीत म्हणून तो भियेलो. आनी ताणें अशी फोट मारली.
Now it came to pass when he had been there long time that Abimelech, king of Philistines, looked through a window and saw there was Isaac showing endearment to Rebecca, his wife. And अशें घडोवन येयलें की राजानूच जेन्ना तो पळयतालो ताका दिसती पडलें की आयझॅक रेबेका थंय मोग दाखयता म्हणून आनी ताणें तेजे ते नोदरेन येयले. देन एबिमेलेक कॉल आयझॅक एन सेड, क्वायट ऑबवियसली शी इज युअर वायफ, सो हाव कूड यू से शी इज माय सिस्टर. आयझॅक सेड टू हिम, बिकॉज आय सेड लेस्ट आय डाय ऑन अकाउंट ऑफ हर. तर एबिमेलेच राजा जो आसलो गेरारचो ताणें आफोन हाडलो आयझॅकाक आनी ताका सांगलें की आपूण जाणा ती तुजी बायल म्हणून तुवें आमचे थंय अशें कित्याक केलें, तुवें आमकां फुटी कित्याक मारल्यो. आनी आयझॅकान सांगलें आपूण भियेलो तुमी तुमचे लोक आपल्याक मारीत म्हणून. आनी रेबेका पळोवपाक बरें ब्युटिफूल आसलें. And Abimelech said, what is this you have done to us? One of the people might have soon have lain with your wife and you would have brought guilt on us. तर वो इतलो प्रामाणीक राजा की म्हणटा तुवें कितें केलें, जो आतां कोणेंय जो तर तुजी भयण म्हणून सजमोन खऱ्यांनीच ताका घेवन गेल्लो जाल्यार तूं कितें कोत्तलो आसलो, तूं आमचेर सगळ्यांचेर हें पातो काडटलो आसलो. So Abimelech charged all his people saying, he who touches this man or his wife shall surely be put to death. आनी राजान जे आहा सगळ्याक ऑर्डर घातली की ह्या दादल्याक आनी हे बायलेक कोणूच हात लावचो ना म्हणून. देन आयझॅक सोड इन दॅट लँड अँड रिप्ड इन द सेम इयर 100-fold अँड द लॉर्ड ब्लेस्ड हिम. तर त्या जाग्यार आयझॅकान हे पयले फावटी कितें केलें, आतां थंयचो चोरोव ना, जानवरांक चोरोव मेळना, जेवणाचे तांकां त्रास जातात, ताका लागून ताणें जमनीन रोयलें, तो शेतकाम कामती जालो आनी ताणें हांगा हे जमनीन ताणें रोयलें. आनी देवान ताका इतले पीक दिली की 100% 100% ताका पीक मेवली. आतां ह्या हांगासर पावस ना, उदक ना, कांय ना, खूब अकाळ पडला आनी तरी आसतना देवान ताका 100% पीक दिली, जी बऱ्या टायमार पासून मेळना ती ताका मेवली. आतां ते कशें जालें ते आमकां हांगा सांगूंक ना, घडयेक दोव येवन ताका जमीन शिपली आसतली, तितल्याच जाग्यार पावस पडलो, कितें तें आमकां सांगूंक ना, पूण ताका पीक 100% जाली. द मॅन बिगॅन टू प्रॉस्पर एन्ड कंटिन्यू प्रॉस्परींग अंटील ही बिकेम व्हेरी प्रॉस्परस. For he had possessions of flocks and possessions of herd and a great number of servants. So the Philistines envied him. आतां ह्या टायमार जे लोकांचें कांयच शाणपण चलना, सुकें पडलां आनी ह्या टायमार जो तर 100% पीक आसा आनी हेजेशी सगळें बरेंपण आसा जाल्यार तो नॅचुरली तो ग्रेस जातलोच, तो सगळ्या वन ग्रेस जालो हांगा. आनी हाका लागून जे लोकल लोक हाल्ले फिलिस्टायन्स ते ताका जोवपाक लागले, बेजार जावंक लागले तेजेर. नाव फिलिस्टायन्स हॅज स्टॉप्ड अप ऑल द वेल्स विच हीज फादर सर्वंट्स हॅड डग इन द डेज ऑफ इब्राहिम हीज फादर अँड दे हॅड फिल्ड देम विथ अर्थ. आनी आतां तिणें कितें केलें, एक आयडिया केली, ते थंयसर उदक चड गरजेचें आनी हांगा सुकें पडलेलें आहा, तिणी सगळ्यो त्यो बांयो तेज्यो हात त्यो पुरूंक स्टार्ट केल्यो, म्हणजे ताका एके भाशेन आतां भायर धुकोवपाची एक आयडिया काडली तेणी, पयस तेंचे सुरशिलो पयस करपाची. आनी तो ताका तेणी म्हटलें की तूं आमचे सुरशिलो पयस वच म्हणून. आनी ही बांय जेन्ना ते पुरता ते हेका आयझॅकान तांकां कांय म्हणपाक जायना, कित्याक जमीन तेजी न्हू, आतां ताणें बांय मारल्या जायत पूण ती दुसऱ्याच्या जाग्यार मारल्या, ती तेंचीच फिलिस्टायनाचीच जागो आसा म्हणटा तो उगी बरो थिचल्लो कडसल्लो. देन आयझॅक डिपार्टेड फ्रॉम देन पिच स्टँड इन द वॅली ऑफ गेरार अँड ड्वेल देर. तर तो जाता तितलो तेंच्या लागच्यान पयस गेलो आनी गेराराची जी वॅली आसली, खाई आसली, त्या एका जाग्यार वचून थंय तो सेटल जालो. And Isaac dug again the wells of water which they had dug in the days of Abraham his father, for the Philistines had stopped them after the death of Abraham. He called them by the names which his father had called them.
Also, Isaac's servant dug in the valley and found a well of running water there. तर तिंका आता जे ज्या कडेन रावंक वयता थंयसर ते बांय मारतात कित्याक उदीक गरजेचें आसा आनी तांकां उदीक मेवलें थंयसर. बट द हर्ड्समॅन ऑफ गेरार कॉरल्ड वीथ आयझॅक्स हर्ड्समॅन सेंग द वॉटर इज आस सो ही कॉल्ड द नेम ऑफ द वेल इसॅक बिकॉज दे कॉरल्ड वीथ हीम. आतां जे गेराराचे पळय मेंढरे राखपी आहले गोरवां राखपी मेंढरे राखपी ते थंयसर ते आपणाचे बोकडांक बी चोरयताले. तिणी कितें केलें जेन्ना पयलें तिणी की बांयक उदीक मेवलें म्हणून ते झगडोंक लागले आनी बांय आमची म्हणोंक लागले आनी ताका लागून तेजे बांयक ताणें नांव दिलें एसॅक. एसॅक म्हणजे कॉरल ऑर स्ट्रायफ म्हणजे झगडी. देन दे डग अनदर वेल एन्ड दे कॉरल्ड ओवर दॅट वन ऑल्सो सो ही कॉल्ड इट्स नेम सिटना. आतां ते आयझॅक इतलो मनीस खालतो मनीस की ते झगडटात तो आपलें जावं कितें म्हणून दादागिरी करिना थंयचो शाणपणां करिना. तूं आपली म्हटली की थंयचे उडटा आनी सोडटा आनी चलोंक लागता कोणाशी तो दादागिरी करिना जावं बळ जबरदस्ती करिना. कित्याक लागून तर ह्यो एका आपणाच्या बापाय लागच्यानूच ताका खालतेपण येयल्लें आनी तो एकदम खालतो मनीस आसलो. ताका जाय जाल्यार ताज्यान विरोध करूं येतालो कित्याक हेजे लागीं खूब लोक आसलो खूब ताकद आसली आनी खूब वेल्थ आसली पयशे आसले ताज्या लागीं ग्रेस आसलो तांच्या सगळ्या परस तो पूण तरी आसतना तो खालतो आसलो. आतां दुसरी बांय जेन्ना तेणी मारली तिजोरूय तेंचे गरारचे जे बोकडा राखपी आसले ते येयले झगडले आनी तिणी ती बांय तेंच्या लागच्यान घेतली आनी ते बांयचें नांव तेणें एजाकान दिलें सिटना. सिटना म्हणजे विरोध. एन ही मूव फ्रॉम देर एन्ड डग अनदर वेल एन्ड दे डीड नॉट कॉरल ओवर इट सो ही कॉल्ड इट्स नेम रेहबोथ बिकॉज ही सेड फ्रॉम नाव द लॉर्ड हॅज मेड रूम फॉर अस एन्ड वी शाल बी फ्रूटफूल. आतां थंयच्यान आनीक फुडें गेलो आनी थंय एक बांय मारली आनी हे फावटी ते बोकणां राखणें जे आसले तेंचे गेरारचे ते हे फावटी तेजे लागीं झगडोंक ना आनी तिणी कांय तेंचे लागीं वाद विवाद करूंक ना म्हणून हे बांयक ताणें नांव दिलें रेहबोथ. आनी रेहबोथ म्हणजे रूम जागो स्पेस. आनी कित्याक लागून तर ताणें म्हटलें की देवान आमकां हें जागो करून दिला. देन ही वेंट अप फ्रॉम दे टू बिरशिबा. आतां भोंवत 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 पोत्तून तो त्याच जाग्यार पावलो जो इब्राहिम रावतालो थिंगा बिरशिबा. एन्ड द लॉर्ड अपियर्ड टू हिम द सेम नायट एन्ड सेड आय एम द गॉड ऑफ युअर फादर इब्राहिम डू नॉट फियर फॉर आय एम विथ यू आय वील ब्लेस यू एन्ड मल्टीप्लाय युअर डिसेंडंट्स फॉर माय सर्वंट इब्राहिम्स सेक. तर आतां देवानूच ताका एके भाशेन पोत्तून त्याच जाग्यार हाडलो बिरशिबा जे इब्राहिम रावतालो पळय थंयसर आनी ताका पोत्तून ताणें भासावणी दिली की हांव तुका खूब डिसेंडंट्स दितलो म्हणून खूब सोसद दितलो म्हणून. कित्याक लागून तर इब्राहिमाक लागून अब्राहम फेथफूल रावल्लो एक देवाक ताका लागून ही बेसांवां तेंचेर येतलीं. So he built an altar there and called on the name of the Lord and he pitched his tent there and there Isaac's servant dug a well. Tor tene ata ek deva khatir altar banlo ani thinso devache tene adnavar ulo kelo mhanje tene ek worship keli. Te ata ya timeang mashi public worship ji ha ti start zalli ani yene thisor worship keli. Then Abimelech came to him from Gerar with Ahuzat, one of his friends, and Phicol, the commander of his army. Ata Abimelech, Geraracha jo raja asta, to eka munsha barobar Ahuzat munta poy teje bari, ani Phicol or Phicol, commander jo asa, त्या आया जे की अभिमल्याचे एक टायटल जावन आसले एक राजाचे टायटल जाल्यार हे फायकोल जे आसा ते टायटल जावन आसा तेंच्या कमांडराचे
आमीच्या सर हे मनीस इजाका कडेन येतात. And Isaac said to them, Why have you come to me since you hate me and have sent me away from you? तर इजाकान तेंकां विचारलें की तुमी आपल्याक इतले जोवतात आनी आपल्याक तुमी तुमच्या सोरशिल्लो पयस केल्यात, आपल्याक धांवडून घातल्यात आनी आतां परतून म्हाजे कडेन कित्याक येयल्यात. But they said, We have certainly seen the Lord is with you, so we have. Let there now be an oath between us, between you and us, and let us make a covenant with you. हे अभिमेलेक गेराराचो राजा आसलो आनी तेजे लोक हे आतां इजाकाक भियोंक लागलेले. कित्याक इजाक इतलो ताकतवर जाल्लो, इतली तेजे लागीं ग्रेसकाय आसली, इतले तेजे लागीं मनीस आसले की तेज्यान परतोन केन्नाय गेर करूंक जाताले आनी गेरार आपले करूं येताले. तेज्यान गेराराचो राजा जावं येतालो आनी सुशेगाद रावं येतालो. हे हेका लागोन अभिमेलेक स्वता जावन आपूण जावन थंयच्यान तो इजाका कडेन इजाकाक मेळोंक येता. आपलें राजापण दवरून तो ताका आफोंक धाडिना, ओ यो तेजे मनशांक धाडून व्हरोन व्हरना फोर्सान बोल जबरदस्ती करून, पूण आपूण जावन येता आनी ताका सांगता की तूं आमचे लागीं एक करार कर म्हणून. पळय आमी तुका बरे भाशेन धाडला, आमी तुज्या लागीं झगडी करूंक ना, घेर करूंक ना, कांय ना, आमी तुका त्रास करूंक ना, पूण आमी तुका बरे भाशेन थंयच्यान धाडला, तेच भाशेन तूं आमचेय सवय कर. दॅट यू वील डू अज नो हार्म सिन्स वी हॅव नॉट टचड यू अँड सिन्स यू हॅव डन वी हॅव डन नथींग टू यू बट गूड अँड हॅव सेंट यू अवे इन पीस. यू आर नाव द ब्लेस्ड ऑफ द लॉर्ड. तर ते म्हणटा आमी जाणा की देवाचो तुजेर आशिर्वाद आहा म्हणून आनी ताका लागून म्हणटा तूं आमचे लागीं एक करार कर की तूं आमकां आमचे लागीं केन्ना झगडचो ना म्हणून. कित्याक तेय जाणान की हेजे फावरार देव आहा म्हणून, जो एक ताकतवर देव आहा आनी हे ते देवाक वळखनान आनी जो देव इजाकाचो आहा तो इजाकाचेर बेसांव घालीत आहा. ताका लागून हेंकांय एक मनान एक भिरांत आहा. सो ही मेड अ फीस्ट एन्ड दे एट एन्ड ड्रँक. तर इजाकान मानून घेतले आनी तेणें तेंच्या खातीर व्हडलें जेवण केलें आनी ते जेयलेत आनी बरें पियेले. देन दे रोज अर्ली इन द मॉर्निंग एन्ड सोर एन ओथ वीथ वन एन अदर एन्ड आयजक सेंड देम अवे एन्ड दे डिपार्टेड फ्रॉम हीम इन पीस. तर तेणें बरे भाशेन तेंचे लागीं करार केलो आनी तिणी तेजे थंय केलो करार आनी ते बरे भाशेन तेणें तेंकां थंयच्यान वचोंक दिले. इट केम टू पास द सेम डे दॅट आयजक सर्वंट केम एन्ड टोल्ड हीम अबावट द वेल वीच दे हॅड डग एन्ड सेट टू हीम वी हॅव फावंड वॉटर. आनी तोच दीस जावन आसलो जेन्ना तेजे सर्वंटांनी बांय मारली आनी तेंकां उदीक मेळ्ळेलें म्हणून. आनी ताका लागून एन्ड सो ही कॉल्ड इट शेहबाद. Therefore, the name of the city is Beersheba to this day. आनी तो तेणें ते बांयन जें आहा ताका नांव दवरलें शेहबा, म्हणजे करार, ओथ, प्रॉमीस. When Esau was 40 years old, he took as wife Judith, the daughter of Birith the Hittite, and Basemath, the daughter of Elon the Hittite. आतां एक धाकटुलो एकूच वर्स आहा हांगा इल्लेशें की एसाव जेन्ना 40 वर्सांचो आसलो तेणें आपल्या खातीर आपणेनूच स्वताच तेणें बायलो चूज केल्यो. एकल्याचें नांव जुदीत म्हणजे प्रेस्ट आनी दुसऱ्याचें नांव एलॉन बेशेमात द डॉटर ऑफ इलॉन. सो बेशेमात म्हणल्यार स्वीट स्मेल, बरो सुगंध. तर हेणें आपणाचे काजार केले, आपूणच काजार जालो तो. ताका इजाकान आनी तिणें रेबेकान व्हंकलो सोदूंक ना. हेणें काजार जालो पूण जातानाच दोगां बारी जालो. ह्यो एक रिबेलियन जावन आसा, एक फॅमिलीन हो एक विरुद्ध पार्टी म्हणटा पळय तो. ही सगल्याचेर विरुद्ध, देवाच्या उतराचेर विरुद्ध हो इसाव. ते जेन्ना ते सगळे जाण
अब्रहाम आयजेक जे शेपर्ड्स व्हरतले, जे गोरवां राखणे मेंढरे राखणे व्हरतले, वो गेलो आनी शेत रोयलें. तो तेका शेत रोवपाक जाय आसलें. विरोधी हंटींग कोत्तालो, जानवरांची शिकारीक वयतालो. आनी आतां आनी एक काम तेणें केलें की ह्यो दोन बायलो घेतल्यो आनी त्यो बी कॅननायट्साच्यो. तो जाणा आसलो की अब्रहामान आयजेका खातीर कॅननायट्साच्यो बायलो नाका, कित्याक देवान तशें तेंकां सांगलेलें. आनी अब्रहामान इतली तोकूच घेवन आपल्या सवंटाक धाडून आपल्या गांवांत धाडून तेका तेणें एका इजाकाक बायल हाडलेली म्हणून. जाल्यार तरी आसतना हेणें आपल्याक जाय तशें केलें, कोणाक विचारूंक ना, आनी कॅननायट्सा लागीं तो लगीन जालो, वो काजार जालो. एन्ड दे वर अ ग्रीफ ऑफ मायंड टू आयजेक एन्ड रेबेका. आनी रेबेका तेजी आवय आनी आयजेक तेजो बापूय दोगांय खूब दुखोवलीं ह्या गजालीक लागून. तेंकां खूब दूख जाली. आतां आमी कंटिन्यू करुया चॅप्टर 27. Now it came to pass, when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau, his oldest son, and said to him, My son. And he answered him, Here I am. Dalya, ata Isaac zoha to khub mataro zallo asa. Ani tene apnacha chedak afon hallo ani taka हांगा यो म्हणून सांगलें आनी तो येयलो. देन ही सेड, बिहोल्ड नाव आय एम ओल्ड, आय डू नॉट नो द डे ऑफ माय डेथ. आयजेक आतां 137 इयर्साचो आहा, 130 आनी 7 वर्सांचो. आनी तो तेका चेड्याक सांगता की आपूण आतां म्हातारो जाल्लो आसा. तेका दोळ्यांनी इतलें बरें दिश्टी पडनाहल्लें, दोळ्याचेर तेजे सायो येयल्यो, तेका दिश्टी पडनाहल्लें. आनी तो कितें म्हणटा की आपणाचे मरणाचो दीस आतां केन्ना येत तो आपूण नको. नाव देरफोर प्लीज टेक युअर वेपन्स, युअर क्युअर एन्ड युअर बो एन्ड गो आउट इन द फिल्ड एन्ड हंट गेम फॉर मी. आनी तो म्हणटा की तूं शिकारेक वच आनी आपल्याक शिकार घेवन यो म्हणून. एन्ड मेक मी द सेवरी फूड सच एज आय लव एन्ड ब्रींग इट टू मी, दॅट आय मे ईट, दॅट माय सोल मे ब्लेस यू बिफोर आय डाय. आनी तो कितें म्हणटा की तूं वच शिकारेक, बरें रांदून हाड, आपल्याक शिकार कर, बरें रांदून हाड, आनी आपूण तें खाता आनी तुका हांव बेसांव दिता. नाव रेबेका वॉज लिसनींग वेन आयजेक स्पोक टू एसाव हीज सन, एन्ड एसाव वेंट टू द फिल्ड टू हंट गेम एन्ड टू ब्रींग इट. आतां रेबेकान ही गजाल आयकली जी आयजेकान चोरयां इसावक सांगली ती. So Rebecca spoke to Jacob her son, saying, Indeed, I heard your father speak to Esau your brother, saying, Bring me game and make savory food for me, that I may eat it and bless you in the presence of the Lord before my death. Now therefore, my son, obey my voice according to what I command you. Ata ye je avay ha Jacob achi Rebecca tene ye jana gozal aikoli teka ek utsukta zali. तेणें कितें केलें, बेगी बेगी आपल्या फेवरेट चेडो, तेजो फेवरेट चेडो जावन आसलो जेकब, इसाव जावन आसलो फेवरेट चेडो इजाकाचो. आनी हीं दोगांय तेका लागोन हेंचे मदें विचारांनी वेगळो सार आसलो, की एकले एकल्याक फावर कोत्तालीं. आनी हिका उत्सुकता जाली एकदम, आनी आफोन हाडलो जेकबाक. आनी जेकबाक तिणी सांगलें की तुज्या बापायन अशें सांगलां की वच आनी हंटींग कर, शिकार कर, आनी आपल्याक शिकार हाड आनी बरें रांदून हाड, आपूण जेयता आनी तुका आपूण बेसांव दिता म्हणून. आतां बेसांव दिवप म्हणजे हांगा एक प्रथा जी आसली, जे ब्लॅसींग दिवपाचे व्हडल्या पुताक, जे हे आमी सांगला की तेका डबल पोर्शन मेवतालें, आनी दुसरे बाकीचे जितले पूत आसतात तेंकां एक एक वांटो, एका डबल मेवतालें, कित्याक तो माळगडो म्हणून. आनी ह्या फॅमिलीन माळगड्या पुताक आनी एक आसलें की सीड प्रॉमिस्डूय वयताली. आनी हे फॅमिलीन पूण जी बाकीच्या जे मदें आसलें तशें नासलें, ह्या फॅमिलीन देव डिसायड कोत्तालो की कोणाक वयतलें तें ब्लॅसींग.
आनी देवान ऑलरेडी सांगलेले रेबेकाक सांगलेले जेन्ना ते विचारूंक गेल्ले तेन्ना सांगलेले की बेसांव हांव ते धाकट्याक वयतले म्हणून व्हडलो सर्व करतलो धाकट्याक म्हणून तर रेबेका ते जाणा आसले. रेबेकाक आतां खूब उत्सुकता देवाचे उतर पाळूंक जाय आनी तेका कडेन एक दिसलें आसतलें देव कांय करूं शकना देवाक आपणें हॅल्प करूंक जाय तो तेंय आपणाची तकली यूज करता. जसो आयझॅक आपणाची तकली यूज करता आयडिया केल्या की आपूण मोत्ता म्हणून सांगला. आतां रेबेकाय सांगता आपल्या चेड्याक ते आपणाची आतां आयडिया दिता. आतां ते सांगता चेड्याक आपलो जे आपूण कितें सांगता ते बरे भाशेन आयक आनी तूं ही आपूण सांगल्या पळय तशें कर म्हणून. तर आतां इतल्यान आमी काबार करुया कित्याक टायम वेळ जो आसा तो सोंपलेलो आसा. आमी हांगासान कंटिन्यू करुया फुडले फावटी. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. तुमकां जर तर ह्या विशयाचेर प्रस्न आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचे आनी तुमच्या प्रस्नाचो जबाब फुडल्या ह्या कार्यक्रमांत तुमकां मेळटलो. संपर्क करा 8380890064 वो 9545535848. आमकां ईमेल करा broadcast@profi.tv.